राज्यांत कोरोनाचो तसो नवो विशाणू मेळिल्लो ना, मात राज्यांत फाटल्या 24 वरांनी सुमार 50 कोविडाचे नवे दुयेंती सापडल्यात. गर्दी आशिल्ल्या सुवातांचेर मास्क घालचे म्हण भलायकी संचालक डॉ. गीता काकोडकर हांच्यांनी सल्लो दिला. आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. म्हयन्याक आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ले तेन्ना एक्सपर्ट कमिटीची मिटींग जाल्ली आनी एक्सपर्ट कमिटीन थोडे आमकां डायरेक्शन्स दिल्ली. एक केजी जरी कमी आसात जाल्यार पब्लीक प्लेसेसांक वतना दो इट इज नॉट कंपल्सरी, इट इज एडवायजेबल टू वेअर अ मास्क. गर्दे बिर्दे असली सिच्युएशनां जर गेली जाल्यार मास्क घाल्लें बरें, तेन्ना केजी कमी आशिल्लो. दुसरें, वॅक्सिनेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी एज पर एन्टायटलमेंट वॅक्सिनेशन सगळे जाणांनी घेवचें. आतां केजी जश्यो कमी जाल्यो लोकांचें हे परसेप्शन अशें आशिल्लें की आनी फुडें कांय वेव्स येवपाना. पूण एक्सपर्ट कमिटीन अशेंय सांगिल्लें की जरी आमकां 100% खबर ना, 4 म्हयन्याचे गॅप आशिल्ले बिटवीन वेव्स आनी लेट जून किंवा जुलय आमी रायज इन केसीस एक्सपेक्ट करूं शकतात. वेव अशी म्हणूं जायना. आतां तुमी पळयलें आसतलें की फाटल्या दिसांनी केजी मातश्यो वाडत आसात. 47 केसीस आशिल्ली आज 50 आसात. रायज जरी कमी आसा, there is definitely a rise. And whether it will be a fourth wave and all, it is too early to predict, but we can only say there is a rise of cases. Ata the only thing which significant हांव सांगू शकता की this is not a new variant. आम्ही 68 सॅम्पल्स आमचे आझिलो जिनोमिक सिक्वेन्सिंग लॅबोरेटरीन टेस्ट केले आणि सगळे 68 जे आसात ते BA2 वेरियंट जे चालू आसा, दॅट इज ओमायक्रॉन, तेच वेरियंटाचे आसा. सो नवे कितें वेरियंट येवना. तुमकां खबर आसतलें ओरिजिनली द फर्स्ट वेव वॉज द कोविड व्हायरस, ताजे नंतर मागीर डेल्टा वेरियंट आयलें आनी ताजे नंतर ओमायक्रॉन BA2 वेरियंट आसा आनी तोच वेरियंट सर्क्युलेशनाक आसा. सो इट इज नॉट अ न्यू. अजून पर्यंत तरी आमचे कडेन एविडन्स ना की म्युटेशन जाला आनी एक नवो वेरियंट आयला. बिकॉज ऑल 68 सॅम्पल्स आर ऑफ BA2. दुसरें हांव परत सांगू शकता, लास्ट टायम हांवें सांगिल्लें की वॅक्सिनेशन हें एकच उपाय आनी दुसरें गर्देची सिच्युएशनां गेली जाल्यार मास्क घालपाचें. आतां तो वेळ आयला, ह्यो केजी मातश्यो रायज जाल्या जशें की आमी लास्ट टायम प्रेडिक्ट केल्लें आनी हें सगळे लोकांनी पाळचें.